तूर पेट्यात जावपाचे कांडात आनीक एक खुलासो 2021 चौकशी जावपाची मात मंत्र्यान पावणेचोच पॅरा केलो पास. पावणे वेळार अर्थ खात्यान फोडली चेपिल्ल्या कांडाक वाच्या. वज्रेचे उदक मोपाक कशेंच व्हरूंक दिवचे ना. शेतकार लोकांचो खासा बसकेत निर्धार. फुडल्या आयतारा खासा ग्रामसभा. उदकाचे बदला खंय नोकऱ्यांच्यो ऑफरी. मोपा एअरपोर्टाक भाऊचे नाव दिवचे म्हूण आदलो कायदो मंत्री खलोपाचो नेट. हेर कोणाचे नाव दिले म्हूण वायट दिसपाचे ना, पूण भाऊची तुळा खंय हेरांकडेन जावंक शकना. इतिहास राखूंक भाषा राखात. लुसोफोन फेस्टिवलात केंद्रीय मंत्री मीनाक्षी लेखीचो उलो. मुख्यमंत्री म्हणटा पुर्तुगीजांची राजवट जुलमी, तरी जीएमसी फार्मसी कॉलेजीची देण. रातचे 10 उपरांत प्रमाणा भायर आवाज जावंक जायना म्हूण हायकोर्टाची ऑथॉरिटी लागल्यो कामाक. भर ट्युरिस्ट सिजनात कळंगुटे रातचो शुकशुकाट. मोर्चे मात धुडगूस चालूच. कदंबा बसींचेर दिसता त्यो जायराती तंबाखूच्यो न्ही, पान मसाल्याच्यो. कदंबाच्या एमडीचो दावो. कदंबान खंय जायराती केल्यात आउटसोर्स. पान मसाल्यांक खंय बंदी ना. फुडें सरात ना जाल्यार कुशीक सरात. काँग्रेसीचे बसकेत काँग्रेसीचो अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खरगेचो वांगडी फुडाऱ्यांक संदेश. डबल ट्रॅक कोळसो ट्रान्सपोर्ट करूंक गोंयकारांच्या उदरगतीक न्ही. दायज घरा काबार जातली. पर्यावरणाक मार. डबल ट्रॅकिंग अवॉर्ड नोटिफिकेशनाचेर एक्टिव्हिस्टांची शिटकावणी. पिसुल्या अंबे मेटालीक उद्देगाच्या विस्ताराक थळाव्यांचो विरोध. पंचायत सभाघरात जनसुनावणी. आनीक कोळसो नाका. उदका स्रोत दूषित जातले म्हूण आर्ग्युमेंट. लोटले टेनंट व्हेरिफिकेशन करात. ज्येष्ठ नागरिकांचोय सर्वे करात. लोटलेच्या लोकांचे मायना कुडतरी पोलीस स्टेशनाक निवेदन. देशात कोविडाच्यो नव्यो 226 केशी. फाटल्या 24 वरांत एकलो सोंपलो. एक्टिव्ह केशी 4,500 लागसार. शिवोले ड्रग्साची डिलिव्हरी करपाक आयिल्ल्या बिहारी तरणाट्याक हंजूण पुलिसांनी उखल्लो. 1 लाख रुपयांचो गांजा जप्त. मडगांव पुलिसांनी ओडिशाचे 35 वर्सांचे बायलेक गांजा सयत धरली. आयिल्ली 5.5 लाखांचो गांजा डिलिव्हर करपाक. राहुल गांधीच्या भारत जोडो यात्रे उपरांत राजस्थानात सचिन पायलटाचे शक्ती प्रदर्शन. 26 जानेवारी सावन राजस्थानात 2 महिन्यांची भारत जोडो यात्रा. गुजरातात आज दुसऱ्या पावण्यावेले वेंचणुकेक 93 मतदारसंघांनी मतदान सुरू. 8 डिसेंबराक गुजरात आणि हिमाचल प्रदेशाचो निकाल. राजस्थानातले शिकार गावात गँगस्टर राजू थेटाक गुळी घालून मारपाच्या प्रकरणात 5 जाणांक उखलले. थेटाक मारताना एका नागरिकाकूय गुळी लागिल्ली. तोय सोंपलो. युएसएत नोकरी दिता म्हूण मडगांवच्या 1,12,00,000ची तोपी. पुलिसांनी दोगा दुबावितांतल्या एकल्याक मुंबय सावन उखललो. नवी दिल्लीत महापालिकांचे विलिनीकरण केल्या उपरांत पहिलेच खेप महापालिकेचे मतदान. बीजेपी आडाप. हाय व्होल्टेज वेंचणूक मात 50-55% मतदान. दिल्लीकार निरुत्साही. भारतान बांगलादेशा आडची पहिली वनडे मॅच बाबत फिल्डिंगेन वगडायली. लोकेश राहुलान मेहदीची सोडिल्ली विकेट टीम इंडियाचे आंगलट.
फिफा वर्ल्ड कपाचे सुपर 16 आज ब्राझील फ्रान्स इंग्लंडाच्यो मॅची. अर्जेंटिना पावले क्वार्टर फायनलीत 10 तारखेक नेदरलँडा आड झूज.